इंडिया ब्लॉकाचे जमातीक हाजीर आशिल्ले उमेदवार आमचे उमेदवार कॅप्टन विरातो फर्नांडीस, बाणावलीचे आमदार कॅप्टन वेन्झी विरागल्स, म्हजे इश्ट काँग्रेसाचे अधिकारी बाब चोडणकर, या काँग्रेस ब्लॉकाचे प्रेसिडेंट मॉरिसन, बाब एबरसन वालिस, नुयेचे सरपंच बाय फ्रेडा दिसा, बाकीचे 5 आनी हाजीर आशिल्ले म्हजे सगळे या मतदारसंघाचे 9 मतदारसंघाचे भाव आनी भयणां, हांव थोडेच मुद्दे तुमच्या फुड्यान काडटा. हांगासर हे 9 मतदारसंघाचे लोक जमलेलो आहा. म्हाका दिसता ह्या मतदारसंघान आमचे 100 गांव आहा आनी 100 गांवांत म्हाका दिसता हांगासर दर एक गांवचो एक 50 वा 25 तरी लोक आसतलो. आनी हो लोक ह्या इतले सांज वेळार कित्याक एकठांय जाला आसतलो? आमचे कितें बरें जावचें, आमच्या वाड्याचें कितें बरें जावचें, गांवचें कितें बरें जावचें, गोंयचें कितें बरें जावचें आनी हे देशाचें कितें बरें जावचें म्हूण आमी सगळे एकठांय जावन करतो. आयज हांगासर वेगळे वेगळे पक्षाचे आमी एकठांय जाल्यात. हांव तर काँग्रेस न्हय, पूण हांगासर वेन्झी बाबा आहा, आपाची आहा, बाब विजय सरदेसाय गोवा फोवाडीचे उलोवन गेले आनी दुसरे पक्षाचे हांगासर आहा. आयज सगोट हे पक्ष कित्याक एकठांय जाल्या? एक मत धरून. कित्याक तुमकांय खबर आसतली हांगासरले आमचे 9 मतदारसंघाचे आमी फाटीं 10 वर्सांचे फाटल्यान या 2014 मिकी पाशिगान हांगासर मिटींग केलेली. लोकांकूय दिसलें जेन्ना 2012 ह्या गोंयांत एक चेंज बदलाव हाडलो. जेन्ना 2007 सावन 12 पासून दिगंबर कामत चीफ मिनिस्टर आशिल्लो, मेजॉरिटी घेवन सरकार चलयलो आनी 2012 जेन्ना वेंचणुकी जाल्यो विधानसभेच्यो तेन्ना काँग्रेसाक फकत 9 आमदार मेवले. आनी तेन्ना गोंयच्या लोकांक चिंतलें गोंयांत कित्याक जेन्ना 23 सरकार चलयताले काँग्रेसाचे कितें जाल्यार वास जालेले आहा. गोंयचो लोक दुखलेलो आहा पूण उलय नासलो. पूण जेन्ना वेंचणुकी जाल्यो 2012 गोंयच्या लोकांक मतदान दिवंक ना काँग्रेसाक, पूण जे चेंज करूंक सांगताले ताका चेंज केलो. आनी तेच परी 2000 जेन्ना 14 हांगासर वेंचणुकी जाल्यो लोकसभेच्यो, आमी हांगासर व्हडले संख्येन हांगासर मिटींग केली. कित्याक देशाक जाय आसले एक बदलप. तुमकांय खबर आसतली जेन्ना आयज जायते जाण एक्टिविस्ट अण्णा हजारे आयज भितर आशिल्लो, केजरीवाल 2011 करप्शन देखील दिल्ली म्हणून झुजताले. कोण असलो सरकार? काँग्रेस सरकार आसलो. आनी देशान चिंतलें चेंज करया आनी चेंज करता करता आयज चेंज करून 10 वर्सां आमी दुसरो सरकार पळयलो. आनी 10 वर्सां कितें पळयलां आमी? 10 वर्सां कांय बरेंपण पळोवंक ना. कोणाकूय तोंडाक दिसलें आसतलें बरें म्हणून. आपल्या जेन्ना आमचे मनीस म्हाका दिसता आमचें बरें जावचें म्हणून, तुमचें न्हय, आपलें बरें जावचें म्हूण गेले, आमकां कांय हरकत ना. पूण आयज तुमी पळयलें आसतलें ह्या मतदारसंघान दुसऱ्या मतदारसंघान हें जालेलें आहा. आमचे कोणे चिंतूंक ना पूण आपल्याचे चिंतले.
आयज हांव हांगासर नुवे मतदारसंघाच्या लोकांक सांगता, एक बारीक समाजाच्या लोकांक, तो बारीक समाजाचो लोक हांगासर हे वेळार कित्याक रावला? लांब इलेक्शना दिसाक लांब लायन रावन कोण लोक रावता? व्हडलो लोक रावना. व्हडलो लोक आहा तो सांजचो येता जेन्ना लायन काबार जाली वोट मारता वयता. पूण हो बारीक समाजाचो लोक लायनीक रावता, वोटान लायनीक रावन वोट मार करता आमचें कितें बरें जावचें म्हणून. सो आयज हांगासर एकठांय जालेलो लोक आमचो लोक. आयज आमच्या लोकांक ह्या जाग्यार हांवें दर एक इलेक्शनाक हांगासर मिटींग केल्या आनी तुका गेले ते फावटी सांगलेले हांगासर मिटींग करून जे काँग्रेसाचे उमेदवार आहा, जे काँग्रेसाचे उमेदवार आहा हे फावटी पयले धांवतले म्हणून बीजेपीन डिफेक्शन जाले, गेले थोडे न्यू आहले ते आपल्याचे स्वताक गेले, थोडे पोरणे असले ते आपल्याची पापां आहली ती सांबाळून गेले. आनी पापां कसली गेले ते 2007 सावन 2012 पासून गोंयच्या माती आसली मायनिंग म्हणून तुमच्या आमदारान एनवायरमेंट मिनिस्टर आशिल्लो, गोंयचो मुख्यमंत्री आशिल्लो दिगंबर कामत, हेणी दोगांयनी गोंया हिंकून काडली तांबडी माती इकली मायन म्हणून. आनी 35,000 कोट्यो आयज शाह कमिशन दाखयला हेणी लुटलेले आहा ते. आनी जर ह्या वचोन आसले जाल्यार आयज ताका हुंच्यान तरी वतले आसले. पूण आयज सांगपाचें इतलेंच, दर एक म्हज्या हांगासर नुया मतदारसंघाच्या लोकांक तोत्रायन आयकपाचें गरज आहा. तुमी आयकोपाचे एक गांवचे तर 25 लोक आहा वो 15 लोक आहा, तुमी वचून गांवांत सांगचे, तुमच्या वाड्याक सांगचे हो आमी इंडिया ब्लॉक म्हणून कित्याक एकठांय केला, हे फावटी आमकां बीजेपी नाका म्हणून. आनी तुमी पयलें आसतलें ह्या देशान, ह्या आमच्या स्टेटान, ह्या दुसऱ्यांनी स्टेटांनी, ह्या पुऱ्या दिशेक तुमी पयलें आसतले कितले मर्डर जाता, दिसान दीस मर्डर जाता, लोकांक ल्हान भुरग्यांक रेप जाता, तेच केसी जाता. कित्याक आसतल्यो? कित्याक ह्यो आडवत वयता? कित्याक आसतल्यो? कित्याक हो सरकार आहा तो आपल्या मनशांक तेंको दिता. आनी आपले मनीस कोण? जे कोणी आमचे सारखे कोण कार्यकर्ते आसता, कोण चोर आसता, कोण क्रिमिनल आसता, कोण मर्डर आसता, कोण रेपीस आसता, हे मनीस हे कार्यकर्ते म्हणटा बीजेपीचे हे करता, हे काय वचनी कामां करता. आनीक मागीर तेंचे लिडर आहा ते, एमएलए आहा ते, कोण कास्तार आहा ते, हे तांकां सांबाळता. आनी सांबाळप कशें? अशें एक केस जाली, पुलीस स्टेशन फोन मारलो, हो आमचो मनीस, ताका बेल मेळपाक जायी, ताका सोंपेपणी एक सही दिवपाची, सोंपेपणी सही दिली, तो सुटलो, बेल मेवली, सुसेगाद भोंवता, केस चार्जशीट जाली, चार्जशीट जाल्या उपरांत पुलिसा कडल्यान कांयच एविडन्स ना, सुटलो. आयज तर कायतान सुटलो, जुवांव सुटलो म्हणून सगळे सुटोंक लागले. जाल्यार आयज ह्यो किरम्यो, चोरयो, रेप केसो आडोवंक लागल्यो. आनी ह्याच कारणाक लागून आयज सगल्यो ह्यो किरम्यो, मर्डर सगल्यो सुबेज जालेल्यो आहा. हांगासर आमचे जायते ह्या मतदारसंघाचे जायते लोक आहा. तुमचो आमदार आतां इलेक्शना बोगले पावले म्हणून जायते गोश्टी सांगता. आमी हांगासर येवंक ना, मिकीक तिकेट जायी काँग्रेसाची म्हणून हांव एकदां हांगासर हांव येयला, आमकां बदलप जाय म्हणून येयला, बदलप जाय म्हणून येयला. हांव येवंक ना हिंगा हाल्या परत जी जिल्हा इलेक्शनां येतली, परत 2027 आनीक असेंब्लीची इलेक्शनां जातली, मिकी काँग्रेसाची तिकेट जाय म्हणून येवंक ना. आमी सगळ्यो एकठांय जाल्या एक मुद्दो घेवन एकठांय रावन झुजोया आनी बीजेपी गाड्या धरया म्हणून हे चिंतप घेवन येयलेले आमी. आतां तुमकांय खबर आसतली, तुमचे थोडे हांगासरले ह्या गांवचे दुसऱ्याय गांवचे तुमच्या आमदाराक घेवन भोंवता, आनी थोडे 5 मेंबरूय घेवन भोंवता. आमचे कितें डेव्हलपमेंट कसलो? ह्या मनशान ह्या 18 वर्सां हांगासर काडलेली आहा, तेन्ना डेव्हलप करूंक शकना, जाल्यार आतां डेव्हलप करतलो. हेच्या पयलो 2007 सावन 2012 पासून मंत्री आशिल्लो. तो मंत्री आसतना ताणें ह्या मतदारसंघात कांय करूंक ना. आतां कितें करूंक शकतलो? आतां थोडी लोकांक हांगासर आमचे थोडे भाव शेतकार भाव आहा, तांकां थोडे तेंचे चेहला ते सांगप भोंवता, पळय वोट हे पावटी मारूंक जाय कमळाक,
पात्रांक सांगला म्हणून नाजाल्यार मेशिनां मेवची ना म्हणून. अरे मेशिनां उंची हे थोडे चेहरा भोंवता ते आपल्याच्या पट्ट्याक लागून भोंवता. हांगासर ह्या मतदारसंघात कितलीं शेतां आहा, 100 शेतां आहा जाल्यार 50 शेतांची कोसता, 50 शेतां रोयता आनी 50 शेतां कोणाय थंय 114 लायता आनी पयशे घेता. आनी हे चेहरा अशें करून पोट भरता. तुम्ही पयला आसतले म्हणजे 15 दीस पयले गांवांनी तांक्यो हाडल्यो आनी बाबा तांक्यो हाडल्यो त्यो बरें इतले हेच्या पयले 5,000 तांक्यो दिल्यो. हेच्या पयले ह्या लोकां कडेन तांक्यो आसप ना, उदीक ना पूण उपाशी मरताले. तुका तांक्यो कोणे मारगो ना पूण तो सदमता कितें हे 5,000 तांक्यो दिवन 5,000 वच मेळटलो म्हणून. हे तांक्यो तेच्या पायच्या पयशांचे न्हू, हे तुमच्याच पयशांचे, तुमच्या गाम्या उमेचे जे तुम्ही टॅक्स भरतात त्या पयशांचे. दुसरी सुरुवात केली तुम्ही 2007 सुरुवात केलेली. आपण प्लॉट करता म्हणून या मतदारसंघात प्लॉट करून तुमकां दिता म्हणून 700 प्लॉट आता 2007 करता सांगता लोकांक. आता 700 प्लॉट म्हाका दिसता 4,000 लोकांक प्रॉमिस केलेले आहा. 700 प्लॉट 4,000 लोकांक प्रॉमिस केले. कित्याक ताका 4,000 तांगली घरातली कोण आपल्या प्लॉट दितलो म्हणून येतलो बाबा हेणे बाबान सांगला ओ पात्रान सांगला म्हणून वच मारतले म्हणून हे चिंतप. पूण भावांनी तुम्ही मीस गायब घालपाची गरज ना. प्लॉट ते जावचे ना, ते प्लॉट केन्ना जावचे ना. आनी प्लॉट केलेले ह्या मनशान हेच्या पयले प्लॉट केलेले आहा ह्या मतदारसंघात आयकुपाची गरज आहा. जेन्ना आयकुनूय नागवेचो गांव ह्या मतदारसंघान आहा. पळयात तुम्ही थंयसर प्लॉट केलेले गोंयकारांक दिल्या, सगळे भायले येवन रावता. तुम्ही पळयात सेरावलीचो गांव हेजो पयलो तो सेरावलीचो गांव ह्या मतदारसंघात आशिल्लो. आता तूं बडावले मतदारसंघात तुम्ही वचून पळयात थंयसर प्लॉट केलेले गोंयकार आहा वचून पळयात. सो म्हजें सांगणें इतलेंच, तुम्ही दर एका आमच्या भाव भयणांनी मनान धरपाचें. ह्या हो मनीस एक पावटी येवंक ना निवडून. हेच्या पयलीं हेणे 18 वर्सां काडलेली आहा. आनीक सांगपाची गरज आहा, तुम्ही भिवपाची गरज ना कोणाक. तुमचो पात्रांव म्हणटा ते थोडे घेवन भोंवता पात्रांव म्हणून. पात्रांव आनीक 6 म्हयने आहा. हो तुमचो पात्रांव म्हणटा तो आनीक 6 म्हयने आहा आमदार म्हणून उरला तुला. मिकी पाशुकान पळय तेजे सगळे डॉक्युमेंट काडून दवरलेले आहा पळय, ओरिजिनल डॉक्युमेंट पुर्तुगेज म्हणून. आनी हांवें तेजेर केस फायल केलेली आहा केन्ना येतली हायकोर्टान. आनीक तयार राया आनीक 6 म्हयन्यांनी इलेक्शन येतली. पूण मिकी पाशुकान हें चिंतून घालूंक ना मिकी पाशुकाक इलेक्शनाक वचोंक जाय म्हणून. पूण जो कायदे वेळी आहा आमी मागता जो फॉरेनर गोंयांत इंडियेचे रायट चलोवपाक शकना त्या खातीर आमी पेटिशन घातलेलें आहाय. आयज तुमकां इतलें मागता आमी सगळीं एकमतान एकठांय रावन बाब कॅप्टन विराटाक कित्याक वच मारपाक जाय. ह्या मनशान आपलें बलिदान दिलां ह्या देशा खातीर. ह्या मनशान बलिदान दिलां. आमकां पयलेच फावटी काँग्रेसान तर बरें काम केलां जाल्यार एक बरो एक देशा पासून झगडपी झुजलेलो मनीस आमकां दिला. आनी त्या पासून मिकी सारखे तुम्ही सगळे एकठांय रावचे. कित्याक ह्या मनशान आपलें बलिदान दिलां ह्या देशाक. आनी आयच्या म्हाका खात्री आहा तुमचें मत तेका मारतलें. आनी आमचें हें संविधान आहा तें आयज तेजेर एटॅक जाल्लो आहा. ते आसतलें ना आसतलें म्हाका खबर ना. पूण आयज आमचें संविधान समान जातलो म्हाका खात्री आहा. ज्या मनशान ह्या देशा पासून बलिदान दिलां तो मनीस जरूर आमचें संविधान सांबाळटलो म्हणून म्हाका खात्री आहा. ही 2010 अनेक फावटी म्हणजे सगळ्या नुव्या मतदारसंघाच्या लोकांक अनेक फावटी तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. आनी तुमी सगळोच लोक तुमी हांगासर थोडोसो लोक आसतलो पूण मागता दर एक गांवचो हांगासर 25 लोक आसतलो. आमच्या सारखे तुम्ही बाय सोदचे दर एक घरान भोंवून सांजचो वेळ मेळटा तेन्ना सांगचें कित्याक लागून आमी काँग्रेसाक मागतो, कित्याक लागून आतांचेर वोट मागतो, कित्याक लागून आमी कॅप्टन विरोधाक निवडून हाडतो. हें गरजेचें आहा. त्या पासून मागता दर एकल्या म्हज्या भाव भयणांनी नुयेच्या तुमी एकठांय रावचे. आनी 7 तारखेर मागीर तुमचो मोलादीक शिक्को व्हडले संख्येन एकठांय जावन
ह्या हाताचेर मारचो आणि कॅप्टन बिरताक आमी एक पार्लमेंट मेंबर करून दावचो. खात्री आहा हो मनीस जुस्तलो आणि गोंया सांबाळटलो म्हणून. दोन दिवसा सावन आनीक फावट तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं. देव बरें करूं. देव बरें करूं बाब मिकी. आणि म्हाका आमचे मदें आमची भयण आसा काय प्रतिमा कुतीरो जी जावन आसा एक्टिविस्ट अँड सोशल वर्कर. सॉरी मॅडम इन्वायट करूंक मातशें लेट जालो. प्लीज कम ऑन द स्टेज. मागता हांव व्हडल्यान मातशें ताडयो मारप. आता तुमच्या फुडें आता आमचो बेनावलीचो MLA आपाचो बाब वेन्स वेगस मागता ताणी आपले 2 उतरां सांगप.